दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 23 तारीख 2024. आवय बापायचो मोग करात. एफेसकारांक बरयल्ली चीट आवयसवोर 1 आनी 2 आनी 3 अशें म्हणटा, भुरग्यांनो, तुमी सोमयाचे कोटांत आसात तर तुमच्या आवय बापायचे आयकात, अशें करप सारकें. भासावणी लायिल्ली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनीक ही आसा भासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनीक लांब आयूक देसान तुका मेळटलें. आवय बापायचो मोग करात, तांचे आयकात, तांकां मान दियात. आनीक दुसरे सुमोर्त आवयसवोर 5:16 आनीक सुटकेचें पुस्तक आवयसवोर 20 आनी 12 हितून तशेंच बरयल्लें आसा. आवय बापायक मान दियात हो जावन आसा ही जावन आसा देवाची आज्ञा. आनीक तुमकां ते लांब आवूक जातलें आनी त्या देसान ज्या देसान हांव तुमकां व्हरता आनी तो देस तुका हांव दिवचो आसा पळय त्या देसांत. आनी कोणाच्यानूच तुजे आवय बापायच्यो सुवात घेवंक जायना. आनी कोणाच्याच मोगाक कोणें ह्या मनशा रोवपी आवय बापायच्या मोगाक तुज्यान सोर करूंक जायना. जेन्ना पळय तूं ल्हान आसतना आनीक तूं तेन्नाच उलोवंक लागताय पळय तेन्ना आनीक तांकां कितले राती तांकां जागी रावचें पडटा जेम नासतना. आनीक तुजेरूच ती दोळो दवन आसता तुका सांबाळूंक. आनी तुजो बापूय पसून कितलो तो वावर कोत्ता घरान सगळें तुजी गरज पुरी करच्याक आनी तुका बरें एक शिक्षण दिवचे खातीर. आनीक कितलें गरजेचें हें तुजे आवय बापायक तुवें मान दिवचो. आनीक तांकां मानता तसलें जिवीत तुवें जिवंक जाय. आनीक सदांच काळजान तांच्या काळजान तुजे विशीं कसलें कोडसाण आसूं उपकारना, कित्याक हें तुज्या जिविताचेर श्राप हाडटलें. देवाचो हुकूम देवाचो मनामांत अशें म्हणटा माथ्येव आवयसवोर 15:4. तो देवान सांगला, बापाक आनीक आवयक मान दी. आनीक बापायक वो आवयक शिरापतात तीं मरून वचूं. आनी माथ्येव आवयसवोर 19:19 अशें म्हणटा, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. आनीक तुजो मोग करताय तसोच तुज्या बेलाचो मोग कर. जेन्ना तूं तुज्या आवय बापायक आशिर्वादीत करताय तीं तुका तुज्या काळजांतल्यान जेन्ना तूं तांकां आशिर्वादीत करताय तें तुज्या जिवितान एक शांती आनी खुशालकाय हाडटलें. कितलीं जाणां आसात पळय तीं आपल्याचे जाणटी जाल्ले पळय आवय बापायची कुयदाद करिनात आनीक तांकां खंयच्या तरी एक ऑर्फन एज वो जाणटी मनशान रावतात पळय थंयसर तांकां धाडटात. आनीक कितले जाणां आतां आपल्याच्या आवय बापायक उपाशी दवरतात आनीक दुसऱ्यांक जेवण फुकट वाडून भोंवतात. आनीक देवाचें उतर तेन्ना जेजू क्रिस्त म्हणटा पळय तेन्ना पासून तें अशें आसलेलें, कित्याक त्या वेळार पासून असलीं मनशां आसलीं. आनी जेजून म्हटलें असल्या दोंग्यांक पळोवन माथ्येव आवयसवोर 15:6. पूण तुमी म्हणटात कोणूय बापायक वो आवयक म्हणत, म्हजें कडलें कितेंय तुका उपकारत आसलें तें हांवें देवाक भेटयलें. तेन्ना बापायक वो आवयक मान दिवचो ना दिवचो तांकां आनीक कायदो ना अशें म्हणटात जाल्यार अशें तुमचे चालीक लागून तुमी देवाची आज्ञा नोपीत केली. जेन्ना भुरगीं पळय देवाचो मोग करता जाल्यार तीं आपल्याच्या आवय बापायचो मोग करतलीं आनी तांचें आयकतलीं. एफेसकारांचे चिठ्ठीन आवयसवोर 6 आनी 1-3 तशेंच म्हणटा, भुरग्यांनो, तुमी सोमयाच्या एकवटांत आसात तर तुमचे आवय बापायचें आयकात, अशें करप सारकें. भासावणी लायलेली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनीक ही भासावणी अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आयूक देसान तुका मेळटलें. जरी तर तुमी तुमच्या पुताक वा धुवेक एक सोयरीक पळयता जाल्यार आवय बापायनी भुरग्यां सांगाता मागणें करूंक जाय आनीक देवाक जें मानवता ताचेर तुमी निर्णय घेवचो. आनीक असले काजारी जिवितान तें मागीर भुरग्यांचें काजारी जिवीत तुमकां व्हडतें बेसांव आसतलें. इसाव म्हणटा पळय तो इजाकाचो पूत, ताणें लग्न जालो पळय तो हिटायट ऑन भावार्थ्यां कडेन
आनीक इजाकाक आनीक रेबेकाक जायते कोश्ट सोदचे पडले. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी तुमच्या आवय बापायक खुशालकाय दियात. नियाळकोर सुटकेचें पुस्तक 20:20-12. आवय बापायक मान दियात की तुमकां एक लांब आयुश्य मेळटलें, जे देश तुमकां हांव दिवचो आसा. आमेन. सकाळचें वाचप 2 सामुएल 16:17-18. सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान 17:20 ते 30 आनी 7. सगळेच परस आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.